Like, subscribe, and get notified. जे आयज तुम्ही भायर सरले जाल्यार हे वोटींग बरें लिडींग जातलें. जे आयज आमी पेडणेसून बरें बरी लीड दिवपाची आमी ट्राय केल्ली आसा आनी जे पळय आयज इतल्यो आमी घरांनी वचून लोकांची जी पळय कितें समस्या आहा ती जाणून घेतलेली आसा. जी तुमची कामां उरलेली आसा ती कामां सगळीं हांव करून दितलो. हेजे फुडें इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां कितें BJP सरकाराक परत निवडून हाडपाची खूब गरज आसा आनी तोय बी आमच्या नरेंद्र मोदी सरकाराक. तशेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे पळय तुमी विचार करिनाकात कितें जे आमचे MG बसून आहा ते आमच्या BJP सरकारानूच आसा. ताका लागून हांव सगळे MGचे जे सगळे स्ट्रॉंग कार्यकर्ते तसोच तेंचो लिडर जो शेट्या भाशेन आमचो रंग बदलता ताका लागून तेंचे कालूच हांवें आयकलां कितें रातचे बसून काँग्रेसीक वोट मार म्हणून सांगतात. ताका लागून हांव तुमकां सांगता जे पळय आमचे MGचे सगळे लिडर बाकीचे आहात सगळे लोक तांकां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तुमची कामां सगळीं करून आमच्या BJP सरकार दितलो. कितें तुमचे जे लिडर आहात ते सगळे आमचो ढवळीकर हो लिडर आता आमच्या BJP सरकारान तसोच आमचो जीत हो आमच्या BJP सरकारा वांगडा जे पळय आमचो पेडण्यान लिडर आसलो तो शेट्या भाशेन हें करता तुमकां सांगलेलें आहा ऑलरेडी. पूण तांकां तुमी बळी पडचे न्हू. जे पळय फकत हे आपले स्वार्थाक लागून हांगासर येयल्ले आसात. Watch on Herald TV.